सत तुमकां सुटका दिता म्हणल्यार ह्या प्रोग्रामाक आश्रय टीपी तर्फेन आमी तुमकां स्वागत मागता. तशेंच आमचे मोदेगाद कुंद उपरांत सेवा करनासचे पास्टर ऑस्टीन आमचे मोदेगाद आसात. आज समजणेची सताची 2 उतरां संदेश ते काणून आयल्यात. तांकांय आमी आश्रय टीव्ही तर्फेन स्वागत मागता आनी तांच्या मुखांतर देव कितें आज विक्षकाक उलयता बचेवेची वाट वा सताची वाट खंय आमी सुकोन पडल्या, खंय आमी सुकोन पडल्या, खंयच्या संगतींतून आमकां भायर येवंक, खंय आमी काळोखांत आसा, हे काळोख खंयचें वा उजवाड खंयचें तें जाण जावचे खातीर तांच्या मुखार देव उलयता तें आमी आयकुया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. देव वर्त्या रितीन चलयती आसा. सत तुमकां सुटका दिता म्हणल्यार एक मनशाक सत जाणा जायनासतना ताणें खंय ताच्या जिवितांत कांयच करूंक जायना. आज आमी उलोवचें जाल्यार पवित्र पुस्तकाची सताच्या उजवाडाक आयल्यार शिवाय सर्गींचे राज वा देवाचें दर्शन जायना वा आशिर्वाद मेळना. संपूर्ण ताणें सताक येयचें. देवाचें उतार मातेवस अध्याय 22 वाक्या 29 आसा. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात, कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाच्या पदवे विशांती कळीत ना, देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. कितले बरे उतार. आज लोक फटवून पडला. कशे फटवून पडला जाय जे असले समजून घेवं ना. आज आमच्या भुरग्यांक आमी बरी शिकप दिता, बरी कॉलेज सोदता, टॉप रँक केजी म्हूण सांगता, बरें कॉलेज दिता, बरें फुडार दिता. दिवंक नजो म्हूण सांगिना, दिवचे, पूण तांच्या हातीन दिवंक गरज असले आमी दिवना. कितें म्हणल्यार कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. पवित्र पुस्तकाची समजणी नासल्यार ताणें आत्मीक संवसारांत वाडवळ जावंक साध्य ना. पवित्र पुस्तक ते सत आनी देवाचे उतार म्हणून जर तर तो समजून काण घेना, ह्या संवसारांत ताका कांय केल्यार व्यर्थ ताणें. वय कितले व्हडली सोशल वर्क करून दी, कितले व्हडले मिसांव तो करून दी, पूण जर तर कितें मूळ सता पळय तें तो काण घेनासतना हें सकट केल्यार तो म्हळ्यार व्यर्थ ताच्या जिवितांत एक कालें केल्यार ताका समाधान आसना. एक दीस म्हाका एकलो सेवक मेळ्ळो, धार्मीक जायत गे. आमी उलयले अशेंच उलयतना हे पुरो मनशांनी बरयलें म्हूण सांगलें. तें जर तूं कालाक त्या जाग्यार असे आनी मनशांनी बरयलें जाल्यार इगर्जेंत वाचल्या उपरांत देवाचे उतार हे म्हूण ताका किस्तू कित्याक काण येताय, तर व्हडल्या पैकी व्हडले फडकीरपण हांव करता म्हणून जालें. खंडीत सांग. आतां भायर एक सांगताय, भितर एक उलयताय, वय की न्ही. वय तो मनशान प्रत्येक जावन हांव एक देवाचो सेवक म्हणून सांगतल्यान भितर एक भायर एक आसनाचो. खंडीत सांग. तर तो करता जाल्यार तो ताकाच फटयता, दुसऱ्यांक फटवूंक जायना. त्याच्यान न्ही ताकाच तो फटयता, फटवून घेता. ताका दिसता वय हांव कितें करता तें फट म्हूण. वय वय मग. खंडीत सांग. आनी लोक ताका पातयेवन येता, म्हळ्यार हाजे कडेन गेल्यार म्हाका सुटका मेळत, आनी मागणें केल्यार म्हाका सुटका मेळत. आतां लोक सबार संगतींनी कश्टांवरांनी भरला. खंडीत सांग. कित्याक ताणें सत जाणा जावन सत कोणें परगट करी जे आहलें करूंक ना ते करिनात, आनी करतल्यांक की ते सोडिनात. खंडीत सांग. सतालांक वेतल्यांक की ते सोडिनात, आडयतात. आतां कोण एकलो पवित्र पुस्तकाची आयकून ताच्या भितरल्यान हें सत म्हूण येता जाल्यार वा त्या सताक तो अधीन जावंक पेसाडता जाल्यार हे सोडिनात. आमचे मुखेली सोडिनात. कित्याक ते गेल्यार ते सत कळीत जाल्यार ते मागीर हांकां सवाल विसरतात. खंडीत सांग. आतां आमी सांगचें तर एक सवाल. आतां लोकांकी आतां आमी एक दोगांचें बोट दाखोवंक जायना. कालाक म्हणल्यार देवाचें उतर सांगता तुमकां पवित्र पुस्तक की समजणी ना. आज पवित्र पुस्तक हांव सांगता आमच्या पुर्वजाच्या काळार हातीन नातुल्लो, ट्रान्सलेट जावंक नातुल्लो. एक 100 वर्सां फाटीं वयताना मे बी 50 वर्सां फाटल्यान
वेचे जाल्यार देवाचो पुस्तक खंयच्याय भाशेन आसलो की ते सांगल्यार लोकांक समजनातले ते तांणी मानून हेजे आसतले पूण आतां तशें न्ही देवाचें उतर सांगता पवित्र पुस्तक समजोणी आज पवित्र पुस्तक आमच्या घरांनी खंय आसा आमच्या हातींनी काणगून आमी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन वाचून ते समजून घेता गी आतां चिंतया देवान दिल्ले हे उतार कोंकणींत आसा वा खंयचे दुसऱ्या भाशेनी आसल्यार गी वाचल्यार समजता खंयचे बरें खंयचे वायट न्ही गी आमी सांगचें जाल्यार 1 किलो तांदूळ हाडूंक जायत गी आमी कितले आंगडी वेता 1 किलो तांदळांत काल केजी ताणें फातर घालून दिल्यार ते हाडटात गी वा 1 किलो तांदळांत इल्लोसो फातर मेळ्ळ्यार त्या आंगडी आमी परत्यान वेता गी आमी वचून सांगता त्या अंगडीच्याक दुकानाच्याक तुज्या तांदळांत फातर आसा ना जाल्यार ताका पाटी वापस दिता म्हणल्यार लोकांक देवाच्या भुरग्यांक पवित्र पुस्तकाची समजुणी कोण पळय आतां देवा थंय म्हाका 100 जाण सर्गींचेर आसात जटचेच्या दीस सांगतात ती म्हाका देवाचे उतार मेळोंक ना म्हाका समजुणी मेळोंक ना पूण 11च्या कालार दानियल प्रवादीच्या अध्यायांत 12 वाक्य 4 सांगलें जणवाय उक्ती जाला आतां सगळ्यांच्या हातींत आसा आतां आनी कितें करचें म्हणल्यार पवित्र पुस्तकाची समजुणी सोडून घेवची आतां आमी कशें एक शिकप शिकतना आमी शिकता गी हर एक विशयांत ह्या पवित्र पुस्तकाच्या विशयांत तांणी जाणा जायची ना जाल्यार देवाच्या पदवेशें तांकां समजुणी येना देव म्हणल्यार कोण म्हूण कळी जायना पवित्र पुस्तकाची समजणी नसतना वा पवित्र पुस्तक सत म्हूण तांणी मानून घेनासतना आज आमचो लोक कश्टार आसा खंडीत जावन समस्यार आसा खंडीत जावन पिढे शिडेन वळवळटा येस सबार पिढेक वखदच मेळना सबार समस्याक वखदच मेळना कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतर सांगता जखर्या प्रवादी पुस्तकांत एक कवडो देंवन येयला 20 फीट लांबाय आनी रुंदाय 10 फीट 10 हात लांबाय तो कोणाच्या घरा येवन रावतलो म्हणल्यार कोण नीज देवाक आराधना करना तांच्या घरा वचून तो कवडो रावता शिरा पासून आनी तांच्या घरचे फातराचे फातर आनी ते काले म्हणटा पाकाश्यो ते काण वडा पर्यंत त्या घरचो सुटोन वचना अंटील अनलेस जेजू क्रिस्ताक वळखा पर्यंत जेजू क्रिस्ताच्या वाटेर चला पर्यंत तांच्या थंय ते पयस वचना जर आज क्रिस्तांव समाजीत आमच्या लोकांक कश्ट आसा जाल्यार कारण इतलेच देवाच्या उतराची समजणी ना त्या उतरान त्यांनी थीर रावूंक ना पवित्र आत्म्यान इन्कार केल्ल्यान आज पवित्र आत्म्याच्या विरोध रावल्यान थंयसर ते सुरू जाते आसा आशिर्वाद जाय म्हणल्यार खंय तांची ते तांणी हे देवाचे उतर सांगतात मात्र पूण तांच्या काळजांत ते मनशांनी बरयलें म्हणून चिंता आसा त्या देखून आनी दिले आनी कितलो व्हडलो शर्माव सांगले रे कितली जाणवायची उतरां सांगले रे कितली PhD करून सांगले रे वा कितले हांव स्कॉलर ह्या 20 वर्सां शिकला म्हूण सांगले रे उतार काम करिना कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार ताणें देवाचे उतार म्हूण मानून घेवंक ना कोणे दी जाल ह्या उतराची सकत दाखय जाली तांकां खंडीत जावन म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें बळ कितलें गी म्हूण ह्या क्रिस्ताची पुनर्जीवनपणाची सकत कितली गी म्हूण ह्या मुखेल्या तसो गोत्तू ना तशें जाल्यार सांगचें कोणी ताज्या शेळयांनी त्या कोण शेळयो आसुकोन पडल्यात नाना रितींनी खंय वतात आज पुराय इसरूंक वतात पांयांक नाडोय बांदतात हाताकी ताविजी बांदतात क्रिस्तांवांची पळयलां हांवें म्हळ्यार हांगा ह्या उतरा पक्का सांगचें जाल्यार ओके देवाच्या पदवे विशयान गोत्तू ना पदवे विशयान की कळीत ना 2000 वर्सां जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो कली खुणा आनी अद्भुत कार्यां ताणें केली ती नांवाची पदवी मात आमी काण गेल्या त्या देवाची महिमा आमी दाखोवना करेक्ट पदवी काण म्हणून बसल्या आमी या अधिकार रेव्हरंड म्हणलें नांव काडून बसल्या पूर्ण ताच्या रेव्हरंड म्हणल्यार त्या फाटल्यान आसली क्रिस्ताची सकत ती आमी काणगोना ती आमी प्रगट करूना त्या देखून कालें करता देव लोकांक तांचे जावन मेकलो करता आनी अनपड्यांक देव उपयोग करता खंडीत जावन देवान सांगलें थंयसर येत आसतना प्रवाद्यांनी शिसांनी ताका रावयलें जेजूक अळे तुजें होसना तांचें तोंड दाम तेन्ना शास्त्राक आनी फारीजांव जेजू सांगता तांणी तोंड दांपल्यार फातर उलयतले आज स्कॉलर्साक जावं दी देवान विसरल्ल्याक पयस दवरून वा ताचेच लोक म्हणून आसल्यांक पयस दवरून कोणाक नाका म्हूण उडयलो मुल्या फातराक नाका म्हूण उडयल्याकच मुल्या फातर जावन विसले
आज तुम्ही सांगलं उतराक बाबा ते देवाची पदवी म्हणच्याक म्हणयो बुकांत अध्याय 29 वाक्य 18 हा वाचता थंयसर जै प्रवाद ना थंय लोक उंच सांभाळ जाता 18वे हां म्हणयो बुक 29 वाक्य 18वी बोळ थंयसर आमी वाचचे जाल्यार 29 गे 29 वाक्य 18 18 जय प्रवाद ना हां ते लोक उसांबळ जाता हां जो धर्मशास्त्र पाळता तो बगी वय जय प्रवाद म्हटल्यार आम्ही सांगले न्ही देवाच्या उतराची समजणी ना देवाच्या उतराची ते काले जेजून सांगले कोणाक फारिजेवकांनी शास्त्रांक कितें म्हूण सांगले म्हणल्यार देव मनीस जावन येतलो सुडका दिता बरयला म्हज्या सुशान तुमकां त्या विशयान कळीत ना आज आमी सांगता बवर्ताचो गूट परगट करया जेजू जिवन जालो जेजू मेलो जेजू जिवन जालो जेजू नव्यान हे नव्यानचे विशय सोड आनी ती तांकां कळीतच ना त्या विशयान सतमंतांत हां हर एक दीस आमी म्हणटा खंडीत सतमंता देवाक सरपदवेरा बापाक बापाक सर्ग आनी संवसाराच्या रचणाराक रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्यास पुताक पण सर्ग आनी संवसाराचे रचल्या देव बापाक देवाक म्हणटा वय म्हणटा मात्र सतमंता आनी सतमंता म्हणल्या कडल्यान सैतान धांवता म्हणटा आमी आं सतमंतान देवाक सर पदवेदार बापा म्हणजे पदवी आसल्या देवाक वय खंडीत जावन सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी संवसार आसल्या देवाक आतां ह्या उतरा प्रकार आमी सांगता सर्ग आनी रचलो देव जेजू क्रिस्त म्हण वय मो वय आं भायर गेल्या उपरांत सक्कट देव एकच सक्कट देव एकच म्हणटा देवान तुका सक्कट देव एकच म्हणून तुका विसरून काडूना देवान म्हाका आनी तुका देव एकलोच ताजें नांव जेजू क्रिस्त म्हूण सांगच्या खातीर देवान म्हाका विसरून काड आमेन रोमन्स चॅप्टर 9:15 सांगता फाराव्याक देव तुका कित्याक हांवें राय केला तुका हांवें कित्याक याजक केला म्हळ्यार तुजी देवाची महिमा दाखय म्हजें नांव तुजे मुख लोकांक कळीत करच्या खातीर हांवें तुका राय केला म्हणटा फाराव्याक वय तशेंच आज जावंक पुरो हांव एक याजक जावंक पुरो हांव एक गवळी खंडीत जावन जावंक पुरो हांव देवाचो एक मणयारी जावंक पुरो हांव 20 वर्सां शिकला म्हूण सांगता कित्याक विसला तर कित्याक तूं कितें शिकलाय घरांत दुबळीक आसाय म्हणून तूं याजक जावंक गेलाय गी ह्या घरांत कश्ट आसा म्हणून तूं सेवेक गेलाय गी मणेरपणाक मणयारपणाक तूं गेलाय गी ह्या घरांत समस्या आसात आमकां दुबळीकाय आसा मस्त भुरगीं आहात ताका करून पोसूंक तांकां ना म्हूण तुका धाडला गी चिंतून पळय केदाळा देवाचें नांव परगट करच्या खातीर देवान म्हाका विसरून काडला म्हणून तुज्या काळजांत केदोल मनशार या ना तेदोल मनशार देव तुका उपयोग करना तूं एक नाटक मात्र करताय खंडीत जावन तो बायलो नाटक माझो तूं देवाच्या राजांत नाटक करूंक ना देवाच्या राजांत नाटक म्हणलो ना देव सांगता तूं बसलो उठलो न्हिदलो तूं खंय वेते खंय येते देवाक कळीत आसा अनेक देवाचे उपदेश दांत तिसरो उपदेश सांगता देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका आज ते व्यर्थ काडले आसल्यांक हांव कोण बोर दाखयना बाबा पूण व्यर्थ काडटल्यांक खंडीत जावन तेजे वाटेर चलनातल्यांक कितें जातालें ह्या पवित्र पुस्तकान संपूर्ण बरयलां ताका सांगचें पवित्र पुस्तक वाचा आज सुडका जोडा हांवें पळयलें बाबा ल्हान प्रायेची भुरगीं मारण पावत्यात हार्ट एटॅक जाता आसा आज हांवें पळोवन येयलें एक ल्हान भुरगीं ताच्या घरांत तांच्या कुटुंबान माट मंत्रान कितलेय पडचे सांगले आमकां फोन करतात मागणें करा हांवें सांगलें तुमी बदला पर्यंत हे मागणें तुमकां लागचे कशें तुमी सांगलें न्हू हडलो एक एग्जाम्पलाक कोण ते एक पात्री म्हणून घेवन हांगासर सांगता तुमकां एक उतार हांव काण दाखयतां तेजे उपरांत तुमच्या मतींत असलें सांगयेत लुकास अध्याय 10 थंयसर 17 थावन आमी वाचचे जाल्यार 20 पर्यंत वाचया 17 थावन 20 पर्यंत लुकास अध्याय 10 वाक्य 17 थावन 20 पर्यंत 17 थावन अध्याय 10 लुकास 17 थावन 20 पर्यंत धाडिल्ले ते 22-70 संतोषन पाटी येयले आनी म्हणाले सौम्या तुझे नाव काडल्यार देवसर सयत आमकां खाळ जातात आज ही पदवी गोतू ना देवसर कोणा कडेन वयतात देवसर सुटूक देवसर लागी वयतात गी आज देवाची सेवा करून सांगता आपोस्तल तुझे नाव काडल्यार कोणाचें
देव बापाचें एकच नांव जेजू क्रिस्त म्हणजे नांव काडल्या वेळार देव सरसयत आमकां खाळ जातात. जेजून जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतराळात थावन जगळांनी पडल्या बरी सैतान पडून आपटलो हांवें पळयले. मुखार पळया सर्पाक काले सोरोप आमी सर्पा कडेन वयताले हांगा सांगचे सोरोप इचू आनी दुस्मानाचे सगळे बोळस पांयतळां मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला आनी कितेंच तुमकां पादां करचें ना. तरी पूण देवसार खाल जातात म्हूण देखून तुमी संतोश पावू नाका. भगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोश पावा. आज प्रॉब्लम सांगले न्ही तुमी एवढं सांगल्या बरी कोणा कडेन धांवतात. रचणारा आराधन खरी जे असले रचने कडेन वयतात कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतराची जाणवाय ना ताच्या पदवेची जाणवाय ना. ते विंचून काडलेले दाखोवन दिन आमी विंचून काडले म्हूण तांणी सांगले मात्र तो अधिकार बिल्लो रेवरंड म्हणलें काण गेले मात्र फादर म्हणलें डिग्री काण गेली मात्र पण ते फादर म्हणल्या डिग्री पटले नासली क्रिस्ताची ती पुनर्जीवन पळय सकत आहा पळय ती हांवें काण घेतल्या बरी ती भायर रिलीज जावना ती हांवें काणूंक ना. गवळी जावन क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणची सकत म्हाका वेडो घालून आसा म्हूण हांवें काणगे नासतना म्हजे समजण येना जाल्यार ती ताका रिलीज जायना. येना जाल्यार ते पदवेक जाणवाय येना जाल्यार तेजी जैत रूख जायना ताका रिलीज जायना आकाश गुत्तू ना. त्या देखून आतां जर हांव गवळी जावन श्रेश्ठ गवळ्या विशीं हांवें जाणा जाय खंडीत जावन आमकां एकलोच गवळी नामके हांवें म्हणचे इतलें जाल्यार खंयच्याय गवळ्यान म्हाका सांबाळ मेळटा म्हाका दिसपडटो ग्रास मेळटा म्हूण काम करीत जाल्यार देवाक मात ताका कठिणायन लॅक दिवंक आसतलें. खंडीत जावन कठिणायन लॅक दिवंक आसतलें. आनी कोण सत परगट करता पळय थंय वचोंक तूं सोडिनाय जाल्यार अडखळ करतले अडखळ करतल्यार ताकाय तुका लॅक दिवंक आसतलें. कित्याक म्हज्या नांवान कोणीय करता जाल्यार ताका तूं आडायनाका आडयनाका. देवाचें उतर स्पश्ट. म्हज्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान जर हांव उलयतां तूं आडयल्यार तुका लॅक दिवंक आसतलें. एकलो येवन एका गवळ्या कडेन विचारता आमी त्या मागण्याक वशेत घे म्हूण त्या दार तूं आडयल्यार तुका लॅक दिवंक आसतलें. कित्याक देवाचें उतर सांगता जेजूस म्हणटा म्हज्या नांवान एकच गडये भितर पळय न्ही म्हज्या नांवान कोणीय करता जाल्यार ताका आडायनाका आडायनाका ताका तूं आडोवंक वचनाका. तर हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन कोणाकी आडयता जाल्यार हांव क्रिस्ताच्या उतराक आड रावला म्हूण अर्थ. आनीक हांव सांगूंक कशी व्हरता कोणाकी सत कळ्ळें कोणा कडेन विसरक वयची गरज ना. आतां चिंतया म्हाका सत कळ्ळें जायत की सत कळ्ळ्या वेळार हांवें पवित्र पुस्तक वाचलो सुवार्ता म्हाका मेळ्ळी देवाच्या राजाचो गूट म्हाका कळ्ळो तेन्ना हांवें दिमेर पडून देवाच्या आत्म्या लागीं विसरची. कोणा कडेन वचून घेवन विचारचें तें सूख जाता. आमी सांगचें कितें म्हणल्यार विचारूंक वयचेल्यार वचून दी नाका म्हणना विचारल्या उपरांत गी तो कितेंय म्हणून दी कोणीय जावं दी पूण ताणें कितें करीचें म्हणल्यार देवाच्या आत्म्या कडेन मागून सोम्या म्हाका सत कळयलें तुवें हांवें सताची पवित्र सभा खंय आसा तें सोदून घेवन येवचें तेच जावन आसा पवित्र पुस्तकाची समजणी जोडल्या मनशाची जाणवाय. देखून ताणें सत जाणा जाल्या उपरांत खंयच्याय मुखेल्या कडेन दिसार वता जाल्यार ताणें सत मात उखलून धरचें खंडीत जावन ताच्या कडेन आयडिया सर नजो हें उतर अशें सांगता तुमी कितें सांगता. साबार जाण हें कशें मुखेल्यान म्हूण विचारचें न्ही हें उतर अशें सांगता ह्या उतरा विशीं तुमी कितें सांगतात. ताणें तें तशें न्ही अशें न्ही म्हणचें न्ही ताणें ताका जाय जाल्यार उतार करून दाखयचें. खंडीत जावन म्हळ्यार जेजून सैतानाक धांवडयलें उतरां मारिपाक वय की न्ही. वय मातेवाच्या वांजेल्यांत आमी 4थ्या अध्यायांत 3 वाक्यातून आमी मुखार पळोवन जाल्यार वय 11 पर्यंत 3 ताळण्यांक जेजून देवाच्या उतरान दिलें तोय ताळणी हाडून आयलो. वय टेम्पटेटर उतारच हाडून आयलो तो वय सैतान वय ताळणी घाली. त्या देखून जेजून कशें जबाब दिली उतरानूच जबाब दिली. उतरानूच जबाब दिल्या वेळार तो सोडून गेलो. वय त्या देखून अर्येकाके कोणीय कितें सांगता जाल्यार ताणें उतर दाखोवन दिचें. खंडीत जावन आतां जॉन चॅप्टर 3:16 आमी पळोवंक जाल्यार वय देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताजे एकल्याच पुता ह्या संवसाराक धाडलो ताका ताका सत मानतले. आतां
कोणी कितें आमकां सांगून दी, तो 25 वर्सां शिकून दी, 40 वर्सां शिकून दी, म्हातार कितेंय दोन कणगून दी, ते आमकां इम्पॉर्टंट नाही. नाही. सगळो संवसार जाल्यार ते मुद्देसो किस कणून दी, ते आमकां इम्पॉर्टंट नाही. तो सांगता जेजून सांगल्या उतरा प्रकार आसा गी म्हण. बाय ताणें सांगलें उतार जेजून सांगल्या उतरा परबण आसा गी, वा ताणी करचें मागणें जेजून सांगल्या उतरा प्रकार आसा गी, वा जेजून आमकां खंय मिणी सांगलां गी. अशें करूंक हे समजून आमी मुरी आमची मजतदार, अंतोन आमच्या बसत विनंती करता, लॉरेस आमच्या बसत विनंती करता. जेजून सांगलां गी, जेजून सांगल्यार 100% हांवें करी एग्री जावे. एग्री जावें. जर तर जेजून सांगू ना, त्या मनशान सांगलां जाल्यार तो कितलोय व्हडलो जावन दी, हांवें एग्री जावन वचूं. खंडीत सो सगळो संवसार आसा जाल्यार म्हाका मुखार रावून दी, वय हांवें ताच्या उतराक कॅर करनाचो, हांव म्हज्या सोम्याच्या उतराक मात कॅर करचें. वय कित्याक म्हाका राखचें सोम्यान, वय. म्हाका सांबाळचें सोम्यान, या. ह्या संवसारा कडलें सोम्यान, वय. म्हाका विसरून काडलेलें सोम्यान, म्हाका आपण दिलें सोम्यान, जाल्यार म्हजें रक्षण सोम्याच्या हातांत आसा, आमेन जीसस. ताच्या हातांत ना. खंडीत जावन खंडीत जावन त्या देखून आमी सोम्याच्या उतराक, त्या देखून जेजू सोदून खंय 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 गेल्यार जायना. जेजू आमकां खंय मेळना, उतरांत मात मेळटा, देवाचे उतार कितें सांगता थंय आसा, तें मात. थंय मात. तेकाच जावन आमी वडोल वाचले, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देखून देवाच्या विशयान तुमी फटफून पडल्यात, देखूनच देवाच्या पदवी विशयान तुमकां कळीत ना. आज आमी सांगचे कितें म्हळ्यार लोकां न्हू, देवाच्या क्रिस्तांव म्हूण नांव घेतलें न्हू, पयले समजून घेया. कित्याक म्हणल्यार आज आमकां कोण आडवटेर व्हरते आसा, आमचो आडवटेर वेल्ले म्हणून न्ही, आमचो आत्मसंयम कोणाक व्हरते आसा. आतां आमी बचावी जायना जाल्यार आनी परत्यान जल्मोंक ना, आनी परत्यान आमी जल्मात हांव आत्मी कुडेंत तेणें देव बापा मुखार आमी लाग दिवंक वचचें पडटलें. एक देवाच्या नितीक रावून तेणें सर्गीचेर राज जोडूंक आनी एकल्याक हेमकोंडाक वचूंक. आज सत आमी प्रगट करते आसा, हे गट धरल्यांक खंडीत जावन बचावी मेळटा न्ही गी. आज तुमकांय म्हाकाय आमी सताच्या वाटेर येता आसतना आमकां येवना गी अडखळी, येवना गी आमकां सत विचारतना सवालां येवनात गी, खंडीत जावन आयल्या. हर एका सवालाक देवाचें उतर आसल्यार मात्र आमकां जिखोंक जाता. खंडीत जावन देवाच्या उतरां विरोध उलोवचें देवान न्ही, सैतानान. खंडीत जावन सैतानान मॅथ्यू चॅप्टर 5:37 सांगता, वय या वय म्हूण, नाही नाही जाल्यार नाही नाही म्हूण. बाकी कितें येता जाल्यार तें सैतानान जावना वय येता. त्या देखून सैतानाच्या उतराक हांवें आड रावचें जाल्यार, या सैतान मनशा मुखांतर या कोणाय मुखेले मुखांत उलयता जाल्यार तो कितलो व्हडलो जावन दी. पेद्रूक देवान विसरून काडलो, पेद्रूक मुखांतर एक कडेन देव तो क्रिस्तीव देवाचो पूत म्हणटा, आनी थंय ताका जेजू ब्लेस करता, आनी कुशी आनी एक कडेन तो तुका हे कश्ट येवचे न्ही म्हणटा, ताका ताकाच म्हणटा सैताना म्हूण. खंडीत. तातूंत एकाच एनॉयंटेड पर्सन येता न्हू, दोन उतरां येतात. त्या देखून आमी जागृत आसाचे. आनी पेद्रू विशीं सांगचेला ती कांय शिकपी गी, आतां शिसांक धरचें जाल्यार गी, एक 2 मिनटां आमी उलयचें जाल्यार गी, शिकपी गी ती, तांकां देवान माहिती जावन यूज करूं ना गी, पवित्र आत्म्यान चलयची. त्या देखून शिकप इम्पॉर्टंट न्ही, वय भावार्थ इम्पॉर्टंट. इम्पॉर्टंट. भावार्थ इम्पॉर्टंट. त्या देखून मोगाच्या आश्रेटी वीक्षकांनो, आज आमी देवाच्या पदव्या विशयान वा देवाच्या उतरांत आसलेल्या सक्ते विशयान, जे म्हळ्यार हे उतार सकत आसा, हे उतार काम करता, ह्या उतरांत बळ आसा, खंयचेय समस्या आसूं दी, खंयचेय कडाप आसूं दी, घरांत कसलेय समस्या आसूं दी, चिंतूंक करून आमकां कोणें माट केला, आमकां तें केलां, नो नेवर. क्रिस्ताचें उतार आसल्यार खंयचेय लागना. आमेन. गणांनी पद्मोरी पदमंत्राक इस्रायल परजेक माट मंतर म्हणलेंच ना. आमेन. म्हळ्यार माट मंतर कितें म्हळ्यार तें म्हजें पाताक. सो पाताक काम करता. त्या देखून क्रिस्ताक हांवें म्हज्या काळजांत स्विकार केल्ले कुठले पथकाक अधिकार आसना. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आयकल्ल्या संदेशाक एक घडी भर आमी आमचे दोळे धांकया आनी मागणें करया. आकाश भुमी उदाक वारें, रूख झाडां सुकणीं सौजा, रसले हर एक रसनारा. आज आसरे टीव्ही आयकतले हर एक आमच्या भाव भयणीक ते उलयले उतार तांच्या जिवितांत रोंबोवन दी. आमेन. आनी जेजूच्या नांवाची पदवी आज म्हणचे तांणी पळोवना जाल्यार त्या उतरांत आसली पदवी तांच्या जिवितांत परगट कर म्हूण आमी मागता. आमेन. तुज्या उतराची सकत तांच्या जिवितांत स्विकार करून तांकां खुरपा दीक म्हणटा. अशें मुखल्या दिसांनी फडकिऱ्या शिकोवन येता न्हू, सताच्या शिकोवतून येवंक कोणाक भियेन नासतना सताचे ते उतार उखलून धरचे खातीर तुजी कृपा आनी तुजी पवित्रता म्हणजे बोळ तांकां दी म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. मोगाच्या आशेटी वीक्षकांनो,
आज देवाचो संदेश भावा मुखार तुमी आयकलो तो देखून आयकली उतरां तुमकां आशिर्वादीत करूं दी मोकलो एपिसोड येता म्हणचे तुमी राखून रावा आमच्या पासत मागा आमी तुमच्या पासत मागता आमेन.